Kuacha Bawa Bainino नवो दिस आमी आराम करता आसतना परत जेजूच्या सन्निधानांत ताच्या हजारपणाक आमी येता सोम्या जेजू मरिफा देवाक होगळापाचें बलिदान आमी सदांच बेठया हेंच ताचें नांव वळखून घेतलेल्यांच्या वंटाचे उपकार स्तुती म्हणटा हेब्रेवां बरयल्लें पत्र 13 वस्वर 15 ओळ. तर ह्या वेळार आमकां सोम्याक आमी समर्पण दिवन ताची स्तुती करून हो दीस आमी आराम करया. सोम्याक आमच्या बोपूय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करून गावया गीत स्वादीक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. गीत संको के 153 पेज 153 के 10. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पैनार सांगातीताय कष्टान वरा सांबाळ व्हरताय. जिनिये पैनार सांगातीताय कष्टान वरा सांबाळ व्हरताय. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. अंकारांतू दिवो जाताय अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. अंकारांत तूं दिवो जाताय अज्ञान्यांक तूं जानवाय दिताय. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उतरान तुज्या मोत उजवाडायता मासान तुज्या घटाय दिता. उतरान तुज्या मोत उजवाडायता मासान तुज्या घटाय दिता. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका. उंड्या रुपार
आसा उंड्या रुपार लिपोन रावलाय सगळा मेघांत राखोन आसाय स्वादी जेजू नामान तुका तुलोक जेजू वंदन तुका स्वादी जेजू नामान तुका तुलोक जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 हालेलुया. उंड्या रुपार लिपोन रावून बोपवी सक्रामेंतांत आमचे पसोत राखून आसच्या आमचे बसोत हजर जाल्ल्या सुम्या ह्या सकाळींच्या वेळार तुज्या पवित्र हजरपणांत येवंक परत तुवें आमकां आस्फाव केलाय. आमचे काळीज आमचें मौन आमी तुजे थंय उबारून तुका अर्घ होगलाप दिवन तुजी स्तुती करूंक आज आमी यात्रेक धांव. आमच्या हर एकल्याच्या जिन्ये पळयणार सोम्या निरंतर तूं आमकां सांगात दिताय. हर एक आमच्या कश्टान वरांत आमच्या पिडेशिरेंत आमच्या खंत बेजारायांत तूंच आमकां सांबाळून व्हरताय. आमी काळोखान सस्पोन आसतना तूंच आमचो उसवाड जाताय. तुज्या सर्गींच्या जनवायेन तूं आमकां प्रेरीत करताय. आमकां तूं कितेंच उणें करिनाय. सोम्या बोबोरतो तूं देव जावन आसाय. किर्तनगर आमकां तुजी वळख दिवन अशें म्हणटा, सियोनांत सर्वेस्पर बोवोरतो सगळ्या राष्ट्रां वयर तो श्रेश्ठ. तुज्या वर्त्या आनी भयंकर देवाची ती स्तुती करूं. खरेंच तो पवित्र बलिश्ट रायतो नितीसो तो मोग करता. प्रामाणीकपण तुवें स्थापीत केलाय. जाकोबाच्या प्रदेशांत न्याय आनी नीत तुवें करून दिलाय. सर्वेस्पर आमच्या देवाक वाखाना ताच्या पांयां सना मुखार सरपटा. खरेंच तो पवित्र. सोम्या तुजें वर्तेपण आज आमचे ते आमी वळखून घेता. आमी कांयच न्हय सोम्या. जाल्यार तुज्या सन्निधानांत रावचे ते भाग्य आमकां अस्कत्यांक ना फोव जाल्ल्यांक तूं फोव करताय. सोम्या ह्या वेळी तुजें वर्तेपण विशेश जावन तुवें आमकां दाखयल्या त्या मोगा मुखांत्र तुवें आमचेर ओतुल्या खाकुलते मुखांत्र तुवें आमकां तुजो आदार दिवन सोलोवन व्हेल्ल्या मुखांत्र दाखयले ते आमी वळखून घेता. आनी तुका आमी वाखाणून तुजी स्तुती करता. दैवीक गायना बुकांत गीत संको 50 आनी 9 पान संको 102 पेज 102 H59. वर्तो आमचो देव ताका आमी वाखाणया. वर्तो आमचो देव ताची महिमा आमी गावया.
Olto amsude taka wakanuya. Olto amsude taka महिमा दिव्या. Olto amsude taka महिमा दिव्या. Olto amsude taka महिमा दिव्या. Olto amsudev ताची स्तुती गाव्या. Olto amsudev ताका अर्गां दिव्या. Olto amsudev ताची स्तुती करूया. ताची स्तुती गाव्या. Olto amsudev ताका अर्घां दिव्या. ताका अर्गां दिव्या. सर्वेस्पुर आमच्या देवासारखो कोण असा उन्नती ताचे शिवासन पूण सकला सरकार आनी पृथ्वे तो नदर घालता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळांक तो शेणांतलो वयर काडटा म्हणटा देवाचें उतर. तेच आमच्या देवाची वरथ्या देवाची स्तुती करया. ताका आमी अर्गां दिवया. रचणार तो सर्ग संवसाराचो बापय तूं आमा सर्वांचो. मोग करताय सगळ्या रचनांचो घेताय तूं आमकां गोपान. Olto amsudev ताका वखानुया. Olto amsudev ताका महिमा दिव्या. Olto amsudev ताची स्तुती गावया. ताची स्तुती गाव्या. Olto amsudev ताका अर्गां दिवया. ताका अर्गां दिव्या. केदो वर्तो ताणें आमचो मोग केलो. आपल्या एकल्याच पुताक ताणें कुर्सार बैठयलो आनी आपल्या पुतान कुर्सा भरयल्या रक्ता मुखांतर ताणें आमची सडवण केली. आमकां सुटका दिली. ताच्या संगतपणांत रावून ताका अर्घां होगलाप दिवन ताची महिमा गावचे भाग ताणें आमकां फोव केले. त्याच वर्त्या देवाक आमी अर्घां दिवन ताची स्तुती करया. तितलो म्हजो तुवें मोग केलोय. तुज्या पुताक संवसाराक धाडलोय. म्हजे पासत कुर्सार मेलोय. म्हाका पातकांतलो नितळ केलोय. Olto amsudev ताका वखानुया. Olto amsudev ताका महिमा दिव्या. Olto amsudev ताची स्तुती गाव्या. Olto amsudev ताका अर्गां दिव्या. आले आलेलुया. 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 होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. वखाणी तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया.
सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 5वां स्वर 5वी वड. देवाचें उतर सांगता, देव हंकाऱ्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. देव हंकाऱ्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, भगवंत जुझे फ्रेनाडमिस हाच्या जिणेचेर आमी ह्या दिसांनी नियाळ करून आसा. त्या फेस्ताक आमी तयार जावच्या वेळार ताची जिणी चायनांत मिशनरी जावन ताणें कसली ती भोवती धदोसकायाची ताची जिणी जावन आसा. आनी आतां सगळें आयकलें देवाचें उतर भोव वर्त्या रितीन तो जाणा आसलो. समजून ताणें घेतिल्लें की देव हंकाऱ्यांक पयस करता पूण खालत्यांक आपली दया दाखयता. हें आमी कशें समजत हांव ताची जिणे आमी पळोवंक जाल्यार तो चायनांत वावर करनासतना सबार पत्रां बरयतालो. फाटीं ताच्या मायगांवाक इटलीक ताच्या मोगाच्यांक हेरांक ताणें बरयल्लीं पत्रां सबार आसा. तीं पत्रां वाचता आसतना एक संगत आमकां कळीत जाता. सुरवेर भगवंत जुझे फ्रेनाडमिस थंयसर चायना पावल्या वेळार ताका सक्कड विचित्र दिसलें. चायनाचो लोक, तांची भास, तांची संस्कृती कितें विशेश ताका विचित्र दिसलें. आनी एका तराचो द्वेश ताच्या काळजांत उपजालो चायनाच्या लोकां विशयांत, तांची त्या संस्कृती विशयांत. कित्याक आपूण एक युरोपांतून आयिल्लो, आपणाची संस्कृती उंच जावन आसा, आपूण सक्कड संगती जाणा आसा, असलें एक चिंताप ताचें तें आसलें. आनी ताच्या सुरवेराच्या त्या पत्रान वाचलें जाल्यार थंयसर विशेश टिका आनी निंदा चायनाच्या लोकां विशयांत, चायनाची संस्कृती विशयांत आमी वाचता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर चायनांत वावर करता करता आसतना तो ताचें तें एक विशेश तराचें परिवर्तन जाता. ताचो मनोभाव, ताचें चिंताप बदलता. तो समजून घेता की चायनाच्या लोकांत हांव ताणें मस्त शिकोवंक आसा. ताका सकट कळीत ना, त्या लोकांत हांव ताका मस्त शिकोवंक आसा, सारकें समजून ताणें जोडूंक आसा. आनी उपरांत आमी हें परिवर्तन तें आयल्या उपरांत ताची पत्र वाचता आसतना भोव गुंडायेन चायनाच्या लोकांतय तसो आसलो तो मोग, ताचो हुस्को आमी पळयता. हर एकल्यांक तो स्विकार करता. ताका मस्तू विरोधपण लाभिल्लें तेंय तो स्विकार करता, मोगान तो स्विकार करता. मात्र न्ही, तो म्हणटा हांव ह्या संवसारांत एक चायनीज जावन जिवंक अशें मात्र न्ही, सरकारी हांव चायनीज जावनूच ससनाक जिवंक आशेता. तितल्या वर्त्या रितीन चायनाच्या लोकांच्या मोगार तो पडटा. कित्याक ताणें समजून घेतलें की देव खालत्यांक उंच उबारता, हंकाऱ्यांक तो पयस करता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, एक उरतो शगून जावन आसा मनशा जिवितांत. केदळा आमी हेरांत शिकोवंक तयार आसा, तवळ आमी आमकांच खालते करता. आमी अस्क जावन आसा, आमी सकट नेना, पूण आमी सोम्या मुखार येता आसतना सोम्यांत सभा संगती शिकोवंक आसात, हेरांत आमकां सभा संगती शिकोवंक आसात, आमच्या जिणेच्या अणभोगांत आमकां सभा संगती शिकोवंक आसात. आनी ह्या खातीर आमकां आमी सोम्याक समर्पित जायच्या दिसा भगवंत जुझे फ्रेनाडमिस जो आपल्या त्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरून आपणाक खालते करूंक शकलो सोम्या मुखार, आनी सोम्या निजाकी ताका व्हरतो गेलो. तो म्हणटा सगळ्या संवसाराच्या लोकांक समजून दितली एकच एक भास जावन आसा, ती मोगाची भास. मोगाची भास हर एका लोकांक समजता. ती भास तो उलयलो चायनीज लोकांक सांगता.
आनी चायनीज लोकांचो तो व्हरतो मोग ताणें अनुभव केलो. सोम्याचो तो व्हरतो मोग चायनाच्या लोकांक ताणें दिलो. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, असलो व्हरतो शेगून आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक सोम्याचो आदार मागया आनी भगवंत जोसेफ नार्मसाचे देख ताचे आदर्श ताचे दिश्टान आमच्या दोळ आमकां दवरून आज सोम्याक आमी अर्घां दिवया. सोमी आमकां बसयता हर एकल्यांक तसो पवित्र आत्मो हर एक आमच्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरूंक ताणें आमकां पवित्र आत्मो दिला. जेजू म्हणटा आपोस्तलाच्या त्या पुस्तकांत 1 वस्परांत 8व्या वळींत आपल्या शिसांक भियोवन खावचें नाशिल्ल्या वेळार ताणें ती सांगिल्ली उतरां, हांव तुमचेर पवित्र आत्म्या धाडटलो आनी तुमकां नव्यान बळ मेळटलें आनी तुमी जेरुसलेमांत, जुदेयांत, समारियांत आनी संवसाराच्या पंथान पोवन वचून म्हाका साक्ष दितल्यात. यू शॅल बी माय विटनेसेस टू द एंड्स ऑफ द वर्ल्ड. जेजून आपल्या लोकांक, आपल्या शिसांक पवित्र आत्म्याक दिवन बळवंत केलें, धैर्यान तांकां भरलें, कृपेन तांकां भरलें. त्याच पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करया. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देंवून ये, म्हजें थंय रावूंक ये म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी आपोवया. देवी गायना बुकांत J29 पांचंको 146. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देंवून ये. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, म्हजे थंय रावूंक ये. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देंवून ये. स्वादीक आत्म्या, दैवीक आत्म्या, म्हजे थंय रावूंक ये. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या, जेजून बसयलेल्या पवित्र आत्म्या, धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्र आत्म्या, प्रवाद्यांक प्रेरण दिल्ल्या हे पवित्र आत्म्या, आमचे तूं देंवून ये. तुज्या दैवीक सक्तेन आमकां भर, तुज्या दैवीक कृपेन आमकां तूं भर. बापान पाठयलेल्या पवित्र आत्म्या, जेजून बसयलेल्या पवित्र आत्म्या, धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्र आत्म्या, प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्र आत्म्या. स्वादीक आत्म्या, पवित्र आत्म्या, बेगीच तूं देंवून ये. स्वादीक आत्म्या, दैवीक आत्म्या, म्हजे थंय रावूंक ये. हे पवित्र आत्म्या, विस्मीत बुद्धीनार तूं जावन आसाय, जिविताची झर तूं जावन आसाय, भलायकेचो दातार तूं जावन आसाय. आज भलायके खातीर सभाज आमचे मदें तुजो आदार मागून आसात. सभार आमची भाव भयणी आस्पत्रेन वळवळून आसात, ICUंत आसात. हे पवित्र आत्म्या, तुझे गुण कशे सखत या आमच्या भाव भयणी ते वळे. अनिल म्हणलेकलो भाव कश्टन आसा, रुपा म्हणलेकली भयण, जैसन म्हणून एक भाव, प्रवीण, सभार आमच्या भाव भयणीन आमकां उलो मारूंक सांगला. सोम्या, तुज्या पवित्र आत्म्या तांकां तूं फाटय.
गुणकचे सकल सोम्या तांचे दे तूं वाळय बरी भलायकी तांकां तुला भय विस्मित बुद्धीनार पवित्रत्म्या जिविताची जर पवित्रत्म्या भलायके दातारा पवित्रत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तु देवोये स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे तैरावो हे पवित्रत्म्या दैविक उस्वार तू जावन आसाय हर एक आमच्या अंतकारांत तू आमचे संगी रावन आमकां उस्वार दिताय दैविक उजवाडान आमकां निरंतर भरताय आमच्या कश्टा वेळार आमच्या आकांत्या वेळार तुजो आमचो आधार जावन आसाय पवित्राच्या आकांतांत आसल्या कश्टांत आसल्या विशेष दूख अनुभव करून आसल्या आमच्या भावा भयणीक ह्या वेळी आमी तुका भेटयता हे पवित्रत्म्या दैवीक बुजवून तांकां तुला भय ह्या ताच्या कश्टांत सवकासाय तूं तांकां दी धैर्यान तूं तांकां भर तांच्या जिणे पयना तांचो सांगात दिवन तांकां तूं चलोवन व्हर अंकाराची मोडा मोजेर मांडल्या कश्टाच्या आवरांत हांव उपयोन थकला परवोशा किरणा तूं उजवाड फांकय सर्गी बंद्राशा बीन वरून पावय स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तु देवोये स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे तैरावो स्वादिकत्म्या स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगिस्तु देवोये स्वादिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावो मुझे तैरावो मुझे तैरावो मुझे तैरावो सम्याच्या त्या कृपेचे जिवीत आमी निरंतर जिवच्याक आमकां समी सम्या मुखार खालते करुया आमचे तकली पकावन वा सादे जाल्यार सस्तांगी प्रणाम करून सम्याचे आशिर्वाद स्वीकार करया देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्तांक व्हडा भक्तीपणान ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना ह्या त्या सांवा पासत आमी मागया जल्मा दिवसाचेर शितात विक्टर रेगो जेप्पो कीत जॉन सिक्वेरा उर्वा जॉयल पिंटो कल्याण 35 वर्सांचो काजाराचो दीस आचरशितात एलियास आनी जस्टीन डिसोजा दहिसार हांकां आमी बरें मानता अभिनंदन पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वाद तांचेर मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात विन्संट रोड्रिगस पानीर
ऑल्विन वायलेट दिया विजय, विनीता प्रीति डिसोजा सुरतकल, विक्टर फ्रांसिस डिसोजा सुरतकल, जॉन आणि जेन पिंटो कल्याण, जोविटा कोरिया वासई, एलियास आणि सिंथिया मेंडोन्सा मुदरंगडी. आपल्या त्या समापासत मिस्तिता वीणा वी फुटाडो. आता सरलेल्या आत्म्यापासत मिसा देवादीन जेराल्ड लोबो आंजेलोर, देवादीन फ्लोरिन तावरो बँगलोर, देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट, पुलगत्रीन आत्म्यापासत मिस्तिता शांती नोरोना कुवेट, देवादीन एडविन डिसोजा माजगांव, पुलगतले आत्म्यापासत मिस्तिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन थॉमस आणि कॉसिस मॉनिस ताने, देवादीन जॉन रोनाल्ड डिसोजा उज्जोडी, देवादीन क्रेसी जॉन, देवादीन जेराल्डो बो विजय, देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट, देवादीन एवलिन आणि जवाहर पीटर गावडा मुंबई, देवादीन ॲग्नेस कार्डोजा महिम, देवादीन आल्बर्ट डायस काटपाडी, देवादीन मोंतू आणि सिसिलिया डिसोजा मुलकी, देवादीन मायकल हेराल्ड कॅस्टेलिनो सिर्वा, देवादीन फिलोमिना डिसोजा पुणे बळकुंजे. ह्या त्या सांगता आमची सर त्या समा ह्या पवित्र वेदीचेर दवर भक्तीपणी ह्या मिसाचें बलिदान भेटोवचे खातीर उबे रावया. प्रवेश गीत गावया. प्रवेश गीत आमी घडया. दैवी गायन बुकांत A16 5 25. येसुम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता, येसुम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांची आशेता. येसुम्या तुझ्या मंदिरात उतार तुझे हाव ऐकता, येसुम्या तुझ्या मंदिरात उतार तुझे हाव ऐकता, उतार तुझे हाव ऐकता, ऐकता ऐकता. येसुम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिराची आशेता, येसुम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिराची आशेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, हर एक पोटी मिसाच्या बलिदानाक आमी येता आसतना देवान सोम्या जेजू मुखांतर आमचे थंय केल्लो तो नवो सल्लो, नवो खरार आमी उडास हारता. आनी त्या खरारांत कवनंट म्हणटा आमी, न्यू कवनंट, त्या सल्ल्यांत आमी थीर रावूंक विशेष रितीन सोम्याचो आदार मागता. हाचे पयले वचप आमकां देवान आमचे थंय केल्ल्या नव्या सल्ल्या विशयान सांगता. होच तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलच्या घरान लागीं हांवें करचो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतलो, तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. देवाची मोगाळ परजा, ताची मोगाळ भुरगीं जावन आमी जिवंक अत्रेकता. आनी ह्या खातीर आज आमकां आमी देवाक समर्पण दिवया. ह्या पवित्र बलिदानांत ताणें आमचे थंय केल्लो तो सल्लो थीर आमी दवरच्याक, आमी त्या सल्ल्यात विश्वास रावच्याक सोम्याचो आदार आमी आज मागून घेवया. पातकां आमची वळखून बक्षांनी आमी मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून भगेव सदांच सांगवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सुमिया काकूत सुमिया काकूत. प्रार्थुया. सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुज्या कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितेच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरून वचूं आनी अशें आमी तुजी करेस परजा म्हणलें सत आमी वळखून घेवन तुका महिमा दिवंक पावो. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेल्या पत्रांतलें वसप. भाव भयणीनो, जशें जेजू उत्तम बसवणेचेर स्थापन केल्ल्या कराराचो मध्यस्थ तशें ताका आतां मेळिल्लें मण्यारपणी अदीक श्रेश्ठ वर्गाचें. आदलो करार संपूर्ण वा शास्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज आसती ना. पूण पयल्या कराराचें उणेंपण पळोवन देव म्हणटा, येतले दीस म्हणटा सरस्पर जेदवा इस्रायलाच्या आनी जुदाच्या घराण्यां लागीं एक नवो सल्लो हांव करतालो. तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली. त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना. म्हज्या कराराचे उतराक ती विश्वासी रावली नात. ह्या पासून हांवें तांचे थंय निर्लक्ष दाखयली. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्यां लागीं हांवें करचो म्हणटा सरस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजी नियमां घालतालो. तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतालो. हांव तांचो देव जातालो आनी ती म्हजी परजा जाताली. तवळ सरस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गंवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना. कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. तांचे गुन्यांव हांव बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो ह्या फुडां हांव उगडास करचो ना. अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो. आनी कितें पोरणे आनी प्रायस जावन वेता तें क्रमेण नपयस जाता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. तुजी काकुळत आमकां दाखय सरस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. ताची भया भक्त आसलेल्या लोकांक ताची सोडवण लागीं पावल्या. ह्या पासून ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आराम धरतात. विश्वासीपण भुमींतलें उपजतलें. नितीवंतपण सर्गार्तावन नदर घालतलें. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. खंडीत जावन सरस्पर आमकां समृद्धी पटयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वेतालें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया.
क्रिस्त तें सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला ही बरी खबर परगटचें म्हण्यारपण आमचे तबेन सोडून दिला. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशीं आपयले आनी ते ताचे सरशीं आयले. आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण वेंचले. देवसाळ धांवडांक तांकां पदवी दिली. ते 12 जाण हे: सिमांव, जाका ताणें पेद्रो म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव, तांकां ताणें बोअनेसगार म्हणचे गडगड्याचे पूत म्हणून आड नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, मातेव, तोमास, अल्फेवसो पूत जाकोब, तादेव, देशभक्त सिमांव आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत. देवाचें उतर हें: वखणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भावांनो भयणीनो, जेजून आपल्या आपोस्तलांक विंसून काडिल्ल्या विशयांतलें घडीत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. इंग्लिशांत एक सांगणी आसा: गॉड does not call the qualified but qualifies those he calls. देव विंसतना आपयतना तो परते क्वॉलिफिकेशन आशिल्ल्यांक विसिना, पळवंतांक तो विसिना, सक्तेवंतांक जाणाऱ्यांक तो विसिना, पूण कोणाक तो विंसता ताका जाय जाल्ल्यांक तो विंसता आनी तांकां तो क्वॉलिफाय करता, तांकां तो बळवंत करता, तांकां सक्तेन भरता आनी तांकां कितें गरजेचें सक्कट फावो करता. आमी पळयता जेजूचे ते आपोस्तल 12 जाण ते बुद्वंतू, शिकपी, जाणारी, पयशेवाले, विशेष तालेंतवाले न्हय आसले. सादे, भोव सादे ते व्यक्ती. एक सवाल आमच्या मतीन येवंक पुरो, कित्याक जेजून असल्या व्यक्तींक विंसलें? संवसाराच्या स्टँडर्डा प्रमाणे, संवसार चिंतपा प्रमाणे हे कलमे कोंकणींत म्हणटा गुजा बुरशीक म्हणून तसले गुजा बुरशीक घालूंक जावं म्हणून तुमी थोडे बडी इन्सित हांव तसले व्यक्ती तसल्याक जेजून विंसलें आपले आपोस्तल जावंक वर्थे मिसांव संवसारांत करचे खातीर. कित्याक जेजून तांचे ते विशेश गूण पळयल्लो तो जावन आसा जेजू थावन शिकोवंक ते तयार आसले. ताजे देखून देवाच्या उतरांक सांगता ताणें विंसलें पयलें तांणी ताचे सांगाता रावच्याक आनी उपरांत सुवार्ता परगट करच्याक. जेजू सांगाता रावून जेजू थावन देवाच्या राज्याची बरी खबर शिकोवंक समजून घेवंक ते तयार आसले आनी ती सुवार्ता जेजू थावन तांणी जोडिल्ली ती तांणी हेरांक दिली. आनी तेंच मोगाच्या भावा भयणीनो आमचे हर एकल्याचे मिसांव जावन आसा. सोम्या संगी केदाळ आमी रावता तवळ सोम्या थावन आमी शिकता आनी सोमी कितें आमचे थावन आशेता तें आमी हेरांक दिवंक शकता. नाजाल्यार आमी खाली व्हडले व्हडले आवाज मात करता म्हाका सक्कट कळीत आसा, हांव सक्कट जाना म्हणल्यार हांव एक तालेंतवंत, हांव एक बुद्धवंत म्हणल्यार त्या गर्वान हंकारान आमी बरोवन सोम्याचें काम करूंक आमी खंडीत शकना. आनी तें केलें जाल्यार तसलें पोता फावना, तसल्या कामान सोम्याचें बेसावना. आनी ह्या वरी मोगाच्या भावा भयणीनो सांग पुरो आमी करची ल्हान ल्हान कामां कसलीं तीं जावं ल्हान ल्हान कामां सोम्याच्या मिसांवा संगी मेळोवन आमी करता आसतना सोम्यान आमकां हर एकल्यांक ताच्या मिसावा खातीर आपयलां आनी आमकां आमी सोम्या खातीर संपूर्ण भेटोवन दिवंक ताणें आमकां अवकाश दिला म्हणलें सत आमी वळखून घेता. आनी ह्या वरवीं आमी करची जावन पुरो दिसपडटी ल्हान कामां ती सोम्या संगी रावून आमी करया, सोम्याच्या मोगान रावून आमी ती करया. सोमी म्हज्या थावन कितें आशेता म्हणलें सवाल आमकां समय विसान त्या सवालाक जाप सोम्या थावन आमी सोदया
आनी ह्या मुखांतर जें कितें आमी चिंतनान शब्दान करण्यान करता तें सोम्याक मानू येता आनी तें जावंक पावता बरी खबर सोम्याची आमी परगट करची आमच्या दिसपडटा जिणेंत असले भाग सोम्यान आमकां फोव केल्ल्या खातीर सोम्याक आमी सर्गां दिवया आनी त्या मिसावांत सदांच स्थिर रावोंक सोम्याचो आदार आज आमी मागया. मिटवणे गीत D12 पेज 43. बागेंतल्या फुलांमोदे रानांतल्या झाडांमोदे खणींतल्या धातूमोदे ईश्वराक सोदलें देणे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोचे जेजूच्या काळजा सोवे भेटयता काळीज मोचे. भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या बुंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या आदलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दानां तूं मानून घे तांचे वरवीं पबीत जावन ससनाच्या सुखाक आमी फावो आनी तुवें आमकां दिल्लें मिसाव ह्या संवसारांत आमी विश्वासपणी करच्याक आमकां निरंतरी कृपा लाभो हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रतिमेर तुका वाखाणटा थारान मेळलेली तुजी परजा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Pove, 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 darbaraso सर्वेस पतू सर्गाने संसार पडला तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका जय जय सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय उसर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सो घुटपर कटूया
तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोवुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावसाळ्यान आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या आमच्या सरमोगाच्या सो आमी उडास करया. तांकां आनी तुजे इस्तेगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माये संगती भगिवन जुजे तिसो पोती भगिवन धर्मदूत भगिवन आनर जॉन्सन आनी जुजे फ्रेनाडामिस एसडीचे सर मार्तीर आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली सर अनवरांतली खंत बेजारांतली आनी पिडेशिऱ्यांतली आनी कितें आमकां तुज्या तावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेकतेलांक आमकां तुजे उधार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आशिल्ल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या मोगान सदांच ते रावून तुज्या मिसावान भागीदार जावंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जेथाय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकाक आमी पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवक येता. आमचे ते जडते आनी केस्ताडी नसाव पूण आमच्या आत्म्याक आमच्या कुडीक आनी आमच्या मतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमा पातक्यां खातीर संवसार येवन खुसार भेटोवन आमकां जिवीत दिल्लो ताच्या मिसावान भागीदार जावंक आमकां आपोवणें दिल्लो.
हिच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी सम्या देवचे म्हाका फोवना पूण दुतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. हे म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता हे वेगी म्हूण लालेवन मागता ये तूं सुम्या परता हे म्हज्या काळजान स्वागत करता तुज्या येण्या राखून रावता हे वेगी म्हूण लालेवन मागता ये तूं सुम्या परता. सुम्याच्या येण्याक लालेवन आमी मागया मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोस जरा साय म्हूण हांव पाती येता हांव सर्वस्तू प्रास हांव सर्वस्तू तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक हांव आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक हांव आशेता जेजू ह्या घडयेक जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेव न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती हांव तुका विंगून धरता हांव तुका विंगून आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटे जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें ताव केदें सामे वेगळो आसा जावंक केदिंग हांवें वेगळो सर जावं तूं म्हाका सोडी नाका तूं म्हाका सोडी नाका आमेन. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या कृपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या भोवरत्या देण्यांत आमची खरी वडवेक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच भोगू हे आमकां फोव कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. कोरोना पिडे वरवीं कश्टातल्या पासून आमी मागया सर पदवेदार आनी काकुलतेच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर्वस्नांक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी तूं आयक पिडा तूं बेगीन ना कर आनी पिडा लागलेल्यांक ताच्या कुटुंबादारांक गूण कर सदू आवरांत आशिल्ल्या सदू थोरांनी सोदून काडिल्ल्या वखदाक बरो प्रतिफळ मेळाशें कर सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जगती मेटा काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत L9 पेज 161. जेजूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला जेजूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला जेजूचो पाटलाव करून हांवें निर्धार केला पाट करचो ना संसार फाटल्यान म्हज्या कुडीस मुखल्यान म्हज्या संसार फाटल्यान म्हज्या कुडीस मुखल्यान म्हज्या संसार फाटल्यान म्हज्या कुडीस मुखल्यान म्हज्या पाट करचो ना पाट करचो ना पाट करचो ना पाट करचो ना. मोगाळ पुता सोय भगवान मरी आशीर्वाद दिवं आमकां बगेन सगळे कृपेन आमकां बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.